Welcome back to Indua News. The T10 Tennis Ball Cricket Association of Goa has announced its Senior Men's Federation Cup team for the National Championship in Hamirpur, Himachal Pradesh from 28 November to 1 December 2025. Captain Ajay Yadav will lead the side with Yash Mahale as vice-captain. Minister Subhash Shirodkar and MLA Rudolf Fernandez extended their best wishes to the team. आज आमची गोंयची टीम जी हिमाचला वचपा आसा टी10 टेनिस बॉल क्रिकेट खेळपाक गोंयच्या वतीन ते सिलेक्ट जाल्ले आसात आनी आज धरून म्हणजे फाल्यांच्यान धरून ते 2 तारीख पर्यंत 1 तारीख पर्यंत हो टुर्नामेंट हिमाचल चलतलो. आमचे जे भुरगे येयले ते सगळे भुरगे आय विश देम ऑल द बेस्ट आनी म्हाका तांचे लागीं की चॅम्पियनशीप घेवन येवपाक जाय किंवा सीझन बॉलां सुद्दां गोंयचें नांव जें आसा पळय वयर सरपाक जाय. आनीक म्हाका खात्री आसा की गोंयचे आमचे भुरगे जे आसलेली ते सारके स्ट्रॉंग आनी स्किलफूल आसतात. त्यामुळे तांणी जर ते एक मिशन म्हणून घेतलें जर जायत आमी जिखतले अशे पद्दतीन खेळ्ळे जर जायत आनी प्रॅक्टीस केली जर जाय जाल्यार जिखपाक व्हडले प्रॉब्लेम आसचे ना. आय विश देम ऑल द बेस्ट. हे फाल्यां ते हिमाचल प्रदेश वयतात हांव गोवा रिप्रेझेंट करता. गेले फावट ते सेमी फायनलीक रनच अप आसले आनी ते फावट तांकां चान्स आहा आनी सगळे बरे फीट आहा आमचे भुरगे आनी तांकां एनकरेज करपाक आमचो भाऊ आमचे मदीं येयलो आहा भुरग्यांक सगळ्यांक एनकरेजमेंट दिवपाक आनी तशेंच तांकां सांगलें जिखोन जाल्यार तांकां बरें तांकां बरें गिफ्ट या तांकां पार्टी आसतली आमचे सायडीच्यान. आनी अशेंच हांव मागता तांकां बरें जिखचे आनी गोंयचें नांव ती वयर काडची आनी भाऊचेंय नांव वयर येवंक जाय. भाऊ स्पेशल टीम कलाकारिकाचो येयला आनी इंट्रस्ट घेता.